सांगून सगळे प्रभूंच्या जीवांची मानपणा अविनाशी करू आणि
सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कांधां तकलो सोमिया उजवाड तुझो देखलो काळो कांधां उजवाडा पावय माका दाकई माका मरणादा जीविता पुत्रई माका तुझे वाटें सदाई सरई माका सोदून तुका आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो काळो कांधां तकलो बापा छे ने पिता छे ने पवित्र आत्मे छे नावी आमचा समय येशू ख्रिस्त जी कृपा देव समोग आणि पवित्र आत्मे सो एक वार तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो मुगाळ भाव भणीनो देवादेन विन्सेन नरोना ताच्या मरणाक अंतिम विदाय मागोंक दुखेस्त कुटुंबा संगता आमी संगता मेळ्ळ्या बरें आदारलेलें ससनाक उठतली म्हणून जेजून सांगलां आमचो भाव विन्सेंट आमच्या इगर्जेक बळतेसावन तशें ताच्या वाड्यांत फिरगजे किसमणयेंत जाय तितली सेवा ताणें दिल्या इगर्जेंत कितलीं मिसां आसल्यार तो धांवन येतालो तीन मिसां आसल्यार तिनूय मिसांक धांवन येतालो ताच्या सेवेक सांगलें थोड्याडे ताच्या सेवेक मोल बांदूंक जायना तितल्या पुरवायची सेवा ताणें इगर्जे खातीर ताकाच भेटयला पाद्रांवांचो ताका विशेश मोग हांगा आमकां कांय टेंशन ना दत्त करतलो पुरा तसलो एक भाग्यवंत मनीस आज देवान ताका वेला ताचें आवक संपलां ताचे बसा देवा गर्गां देविया आनी ताच्या सगळ्या बऱ्यापणाचें नाम देव सरकार आसा ताका आफाव करून दी म्हणून ताचे बसत मागता आसतना ताच्या पुतिनेक आनी दुखेस्त कुटुंबाक तसो स्वामी बुजोवन दी प्रार्थुया सर्प दुदरा देवा आमच्या बापा तुजो पूत मेलो आनी मरणांतलो जीवन जालो म्हणो भवर्तान आमी वळखोवन घेता ताचे सवय मरण पावल्ल्या विन्सेंट आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफाच तो खरो देव तुजी सवय पवित्रत्मेच्या एकपणाच जियेता आनी रस वट चलयता ससनजा ससना आमेन जणवायेच्या पुस्तकांतले वाचप प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेंच दग्ध तांकां लागचें ना पिशांच्या दोळ्यां मुखार ती मेल्ल्याशी दिसली तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तांचो वेगळा सार एक सत्यानाश कसो दिसलो पूण ती शांतीन आसात मनशाच्या दोळ्यां मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीत असो पूर्ण भरवोसो तांकां आसलो थोडेच कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवे आसूंक ती योग्य म्हणटना ताका दिसून आयलें भांगर उज्यांत घालून तापासतात तशें ताणें तांकां तापासली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली ताचेर पात्येतलांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात ती ताचे सवे मोगान जियेतली कित्याक ताणें विसून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार
सर्वेस परमोसो स्वा तोस मोजो तारो सर्वेस परमोसो स्वा तोस मोजो तारो हेर कोणा खामे भीव साय सर्वेस पुरुष मोजा जीविता सुखामो हेर कोणा खामे काम पोंसाय सर्वेस परमोसो भूस्वा तोस मोजो तारो रावो खावे सुम्याचे घरी सगली मोची जीनी सर्वेस पुराची गोटसाण साकोन भोगचा त्या देव मंदिरान ताची जाप माका मेलचा सर्वेस परमोसो उस्वा तोस मोजो तारो हाँ भोगूं पावतलो इतले हाँ भरवो सोनासा सर्वेस पुरची वाट पळून राव धैर घे दृढ राव आणि सर्वेस पुरची वाट पळून राव सर्वेस परमोसो उस्वा सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुआ परमणे येशु ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोव्या तेवेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो तुम्ही कळवळची न्ही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरी विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलींच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतच हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो हांव वेता थंय वेची वाट तुमी जाणात तवळ तोमास म्हणालो सोमया तूं खंय वेताय तें आमी जाणा तर थंय वेची वाट आमी जाणा आमची कशी जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशीन वचूंक जायना देवाचे उतर हे अगणी तुका क्रिस्ता पुनर्जीवन क्रिस्त म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या प्रकृतींत नवें
रूप घेवचे म्हण एक आसा आमी म्हणटा रिजनरेशन परत्यान नवें रूप घेवन येवचें पावसा रमजवचे आदी ही सगळी प्रकृती सुकोन गेल्ली रूख झाडां बावन गेल्ली खोलयो जोडून पडिल्ल्यो आनी हांगासर सगळें जिवनांतलें बरें दिसतालें पूण पावस येत आस झाडांक उदक मेळ्ळें थंडाय लाभली आनी आतां परत हांगासर नवो जीव आमकां बरो न्हय अशें दिसता आमच्या बोवारी प्रकृती सोबायेन भरिल्ली आमी पळयता प्रकृतीचें नवें रूप हें आमच्या घरांनी ल्हान पाल आसा आनी आमी जाणां पालेची शिमटी ती मोडून वेता आनी परत्यान त्याच जाग्यार एक नवी एक शिमटी येता रिजनरेशन म्हणटा ताका वैज्ञानीक भाशेंत असलें रिजनरेशन प्रकृतेंत जावनूच आसता हर एक जिवितय असलें एक नवें रूप घेवचें एक प्रक्रिया चलूनच आसा पूण आमकां मनशांक रिजनरेशन मात्र न्ही आमकां रिजरेक्शन या पुनर्जिवनपण म्हूण एक आसा आनी हें आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान फावो केल्लें आमी सगळीं बावार्थान पुनर्जिवनपण आसा म्हूण पातयेता चिंतया आमी जर तर जेजून पुनर्जिवनपण आसा म्हूण आमकां भरवसो दिवंक नातलो तर कितें घडतें पुनर्जिवनपणूच नातलें जाल्यार भविश्या आमी निराशी जावन मरते आसले हांव आजुनूय आमी पळयता कोणायकी मरोंक नाका हर एकल्याक सस्नाक जियोंक जाय मरण म्हणटा आसतना आनीकय थोडो तेंप वांसा जें म्हणली आसा आमकां हर एकल्याक आसा पूण आमकां एक भरवसो पुनर्जिवनपण आसा म्हणलो आनी अशें मरण धैर्यान फूड करूंक मरण बावार्थान फूड करूंक आमकां प्रेरण आनी कृपा मेळटा पुनर्जिवनपणा विशांत जेजून शिकयल्लें जायतें आसा ताज्या कुर्सा मरणा आदींच ताणें आपूण जिवन जातलो म्हणून शिसांक जायते पावटी शिकयलें आनी हें पुनर्जिवनपण कसलें जातलें म्हणलें ताणें तांकां समजोवच्या रितीन शिकयलें पूण शिसांक तें समजलें ना पूण पुनर्जिवनपण म्हणलें आसा म्हणून जेजूच्या स्वर्गारोहणा उपरांत तांकां संपूर्ण मापान समजलें जेजू तांच्या मुखार मरण पावल्लो आनी तो पुनर्जिवन जालो पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक तांणी पळयलो एक पावटी न्ही सबार पावटी ताणें ताका पळयलो ताजे महिमे भरीत कूड तांणी पळयली आनी ते संतोश भरीत जाले आनी होच संतोश पुनर्जिवनपणाचो भरवसो तांणी जोडिल्लो त्याच भरवशान ते मरण सयत सोसूंक तयार जाले बियान माळये सळांत लिपोवन रावल्ले ते धैरान सिनागोगांनी देवळांत उक्त्यान शिकोवंक लागले तांकां धरलें आनी मारलें आनी जायते जण मार्तीर मेले तरी तांचो भावार्थ अखंड सांबाळ्ळो तांणी आनी तशेंच तांणी पुनर्जिवनपण जोडून घेतल्या क्रिस्ताक उक्त्यान परगटलो पुनर्जिवनपणाक साक्ष जाल्ले हे शिस जेजूच्या पुनर्जिवनपणा विशांत हर एकल्याक सांगतात जर पुनर्जिवनपण नातलें तर कंडीस जावन ते मरोंक तयार आसतनात आनी पुनर्जिवनपणा विशांत ते शिकयतनात देखून जेजूच्या आपोस्तलांनी तांच्या शिकोवणेंत पयिल्लें परगट केल्लें शिकोवण जावन आसा जेजूचें पुनर्जिवनपण पवित्र पुस्तकांत वांजेलांत आमी पळयता जेजूची शिकोवण थंयसर बरयली आसा जेजून खंयसर कितें शिकयलें तें सगळें थंयसर बरयल्लें आसा पूण आपोस्तलांची शिकोवण कितें आसा केरिग्मा म्हणटा आमी तांतू आसचें मोल सारांश जेजू मेलो आनी तो पुनर्जिवन जालो आनी त्या पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक आमी देखलो म्हणून ते सांगतात तेच परी आमी सा पावलाच्या पत्रांनी पळयता तोय सांगता हांव पुनर्जिवंत जेजूक भेटतच म्हजे ते बदलावण जाली आनी त्याच पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूक शिसां बरी सा पावलां बरी आमी आमच्या मरणाच्या दिसा भेटतले हांव आनी असल्या पुनर्जिवनपणाच्या त्या नव्या जिविताक आमचो भाव विन्सेंट नोरोना उतरोवन गेला ताज्या जिवितांत हें नवें सांव घडलां ह्या संवसारी ताचें जिवीत सोंपलां लांब काळाचें ताचें जिवीत आज सोंपलां आसता ताच्या जिविता पासत आमी आज देवाक अर्घां दिवया इतल्या पुरबायेच्या व्यक्तीक आमचे मदें ताणें धाडिल्ल्याक देवाक आमी अर्घां दिवया सांगत आस देव ताका सस्नाचो विशय फावो करून दी आनी ह्या संवसारी आसतना ताणें केल्लीं सगळीं बरीं कामां तो मानून घेवन दी आनी ताका निरंतर ताचें मुखामळाचो प्रकाश पळोवचें भाग फावो जावं दी म्हूण आमी आज ताच्या पासत विशेश रितीन मागया मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ह्या संवसारांत आमी जेजूक हर एक दिसा वेगवेगळ्या रुपांनी भेटता आनी जेजून आमकां बसयल्लें आसा हांव तुमकां बरोवन वमतोंच्या मापान जीव दिवंक आयलां म्हणून
भरोन वमत जमापन जीव दिवचे म्हळ्यार न्ही फकत ह्या संवसारांत बगर ह्या संवसारी जिविता उपरांती भरोन वमत जमापन आमकां ताणें जिवीत बसयलां देखून त्या सस्नाच्या जिविताचेर आमी भरवसया आनी आमचे जिविताचे अखेर येत आसतना आमी धैरान हरियेंतल्यांनी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचेर आमचो भरवसो दवरून आमच्या बऱ्या कामा द्वारी त्या जेजूक आमी भेटतेल्या आनी सस्नाक आमी जियेतलो म्हणल्यार भरवसो दवरून आमचें मरण आमी हरियेंतली धैरान फुड करया हेंच जातलें पुनर्जिवनपणाक हांवें आनी तुमी दिवची वर्ती साक्ष. देवादीन विनसेनोरम बसत आनी देवादीन जाल्ल्या सकडां बसत आमची मागणी देवा समोर आमी दवरया. ह्या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सेवा करून आमचे फुडें गेल्ल्या गवळ्यांक धार्मिकांक आनी बवाट्यांक सस्नाच्या जिवितान वांटो दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां सर्वांक जिविताचे देणे दिवन तुज्या अमर जिवितान आमकां भागीदार केले आय. ह्या जिविताचे मोल समजून सदांनी तुजे थंय उपकारी मनान जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भावा भयणींक सस्नाच्या जिवितान वांटो दी आनी तुज्या भक्तां सवय सस्नाचो संतोश भोगूंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या बाबा विन्सेंटाच्या मरणा मरिफात दुखेस्त जाल्ल्या ताच्या कुटुंबांक तूं बुजय आनी तांचे दूख तमोंक बोल दी म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. हे घडये मरणाचे तणेर आसलेल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. अवगडांक बली जावन अवचीत मोन पावल्ल्या आनी फावती तयाराय नासतना मोन पावतल्यांक तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. ह्या दिसांनी कोरोना वरवें मरण पावल्ल्या सकडांक ससान विशीं आमी मागया. मोगाळ सर्गेच्या बापा देवा तुवें विन्सेंटोरो नाबसत आमी तुका अर्घां दिता. तुमच्या फिरगजेक ताणें जायती सेवा दिल्या त्या सेवेक मोल बांदूंक जायना. ताच्या सगळ्या सेवेचें बरेपणाचें इनाम सर्गरजान तूं ताका फावो कर. सो जियेताय न्हू रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. पांचंको 135 C61. बलिदान सर्पदुदार देव बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात.
सर्वेश्वर आमच्या सासनाच्या बापा तुझ्या सकरा विन्सेंटच्या सोडवणे बसत आम्ही तुका हे बलिदान समर्पिताव जेजूक आपलो सोडवणदार म्हणून ताणें ह्या संवसारान मानून घेतिल्लो तर तो ताका दयाळ मुन्सबेदार जावन आतां मेळो म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वे स्पॉट तुमचे सोवे आसो आमची काळसा उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पद्वदराने ससनाच्या देवा सर्व कालियने सर्वते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरवी आम्ही तुका देन वासूं फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या हा फायद्यासो मरणांतलो जिवन सल्ल्या जेजू बरवी आमकांय भागे पुनर्जिवनपणसो बरवो सोबू देलो मरण कोणाक सुख ना म्हण आमकां दुख भोगता तरी आमार जिविताची बासवणी आमकां बसवो होण दिता सर्वेश्वरा तुज्या भावार्थाचे जिवीत सरना ते बदलता हे संसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सर्गार ससनासो निवासता यार जाता देखून आतां देवदूता बराबर आनी सर्गींच्या सोरुदळ बरा संगती तुज्या महिमेचे किर्तन आमी निरंतर रुई गायता सो सर्वे बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता सावंती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कोड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका देन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी करारचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वरवतले हें म्हज्या उगडा सा कुरात बावडतासो गोठ परगतुया जेसू मेलो जेसू जीवंताला जेसू नुया येतोलो बापा जेसूच्या मरणासो आनी जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उगडास करता हो जिवितो सुंडो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिताव
तुझे मुखार यूं कण तुझी सेवा करूँ कम काफ हो के लें देखो ना मैं तो का दिन वस्ता हूँ अने जेजू ची कूड़ा ने रग सौतले आम समझता पवित्र आत्मा और एक टाई कर मोट आमी नम्रते इन मक्ता हूँ सर्वेश्वर अख्य अप्रतिम चेर विस्तार ले तुझा पवित्र सभे सोगदास कर अने फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आयझक आमच्या गोवळी बापा अने सगळे याजक वर्ग बराबर तिका प्रतिमगांत वाढय सर्वेश्वर तुझा सक्रा विन्सेंट नरोन्ना चिका कुलकर ताका या संसारांत तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्र स्नान वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरोबस्त दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुवें इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें परसळीत मुखामळ पळयंक फबो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मोरये देवाचे माये संगाती भगवंत धन दिता आनी सर्व काळी तुका मन बोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सश्णाच्या सुखांत आमकां वांटू दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां हांव फावो कर येशू क्रिस्त तुज्या पुता बरोबर त्यास येशू वरवीं त्यास येशू संगता त्यास येशू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना जेजून म्हळा हांव सुजिवीत आनी जिवनपण जो कोण म्हाका सत मानता तो मरस जाल्यार जियेतलो असलो बरवसो आमचो जावं दे म्हणून आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र तुज्या राजसमकाय तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपट तो ग्रस्त जमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची बदकां बगस आनी आमकां तळ्ळे पिडो दिनाका सर्वेश्वरा सोर वायट आंतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशन अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सोर पदकांतले सुटय आनी सोर आकांतांतले वाटय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्थाचे दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभासो एकामेकाक शांती देव्या संसाराचे पाप काढलेले देवाचे शेणीये संसाराचे पाप काढलेले देवाचे संसाराचे पाकले आमकां शांती दी आमकां शांती दी पळया जेजू आमचे जिवीत आनी जिवनपण ताच्या जेवणाक आयले आमी सगळ्यां सुभागी मेळटली पान संको 177 डी 58
प्रीतिवान बापा हे आमच्या संसाराच्या पैणा वेळार तुझ्या पुताचे मांस आणि रगत आमच्या वाट्याचे जेवण जावन तुवें दिले, तर ह्या पवित्र जेवणान तुवें पसलेले आमच्या बाबा विन्सेंटाक ससनाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी। सर्वे स्पॉट तुमचे सोवे आसू, सर्प द्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो। वसोन यात जीवन जेजूच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता। तय करून बसाम मुगचनू विन्सेंट नरोना आचवत्म्याक सत्तीक बिशू मगून हप्त्याची मीस येवच्या ब्रेस्तारा 9 तारखेर सकाळी 10 वरांचेर हांगा आसा केला। आतां श्रद्धांजली भेटूंक मुखार येतात डॉक्टर विन्सेंट आळवा, फिर्गस गोळीक परिशद उपाध्यक्ष, ताचे उपरांत उपकार आठोवणी उतरां उलो मुखार येतात विनोद नरोना। परच्या सोमवाराच्या राती आमकां समेस्तांक अंतीम विदाय मागोवन देवाच्या घरा सस्नीक वस्ती करूंक भायर सरल्या देवादीन मानेस्त विन्सेंट नरोना
ताच्या आत्म्याक शांती मागोवन ताच्या मरणा तावन दुखेस्त जाल्ल्या कुटुंबाक भुजोवंक फिरगज कुटुंबा तर्फेन हांव हांगासर आयतो जाला. मानेस्त विन्सेंट नोरोना तो केवल एका कुटुंबाचो व्यक्ती जावन उरोवंक ना, तो आमच्या फिरगज कुटुंबाचो अविभाज्य एक सदो जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार आमच्या इगर्जेंत देवस्तुते वेळार मागण्या वेळार मीस भेटयत आसतना मानेस्त विन्सेंट नोरोनाची उपस्थिती भोव गरज आसली. कित्याक म्हळ्यार हांगासर ह्या इगर्जेंत जे कितें देवस्तुती हांगासर आमी आयोजीत करतले हांव चलोवन व्हरतले हांव तो नासतना हांगासर ती देवस्तुती चलनातली. मानेस्त विन्सेंट नोरोना देवादीन रेमंड नोरोना आनी श्रीमती देवादीन फ्लोरीन नोरोना हांचो पूत जावन 1939 इसवेंत जुनाच्या 20 तारखेर तो जल्मल्लो. ताचें लग्न 1960 इसवेंत जुनाच्या 11 तारखेर श्रीमती कॅथरीन नोरोना सभेन जाल्लें. तो एक अपुरबायेचो कुटुंबाचो व्यक्ती जावन आसलो. ताचे हांगासर भयणी भाऊ हांगासर आसात. भयण तेरेजा डेसा हांगासर मुखार बसोन आसा. आनी एक भाऊ देवादीन विलियम नोरोना आनी एक भाऊ देवादीन लियो नोरोना. भयण हिल्डा मिनेजस अशें हें एक अपुरबायेचें कुटाम आनी अपुरबायेच्या कुटुंबा सोबें बरो संबंद दवरून ताणें ताची जिणी तो जियेला. सांगातच घरांत श्रीमती कॅथरीन नोरोना सोबे एक जबाबदारेचो व्यक्ती जावन ताचें जिवन ताणें रुता केल्लें आनी ताचें जिवन ताणें सारिल्लें. भुरग्या मळाचें देणें ताका नातल्लें जाल्यार मानेस्त विन्सेंट नोरोनाक भुरग्यांचेर आसल्या तितलो हुस्को हांव चिंता कोणाक आसूंक साथ दिना. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांचो तो तितलो मोग करतलो. पर गांवांत 35 वर्सां म्हणसर ताणें एक मुख्य इंजिनियरचो सहायक जावन 35 वर्सां ताणें सेवा दिल्ली आनी फाटल्या 22 वर्सां हिंतावन तो हांगासर घरा वस्तीकरण आसुल्लो. मानेस्त विन्सेंट नोरोना आज देवादीन जाला तें खरें, पूण तो आमच्या काळजा मोनांनी खंडीत जावन हर एक दीस तो जियेतलो. मानेस विन्सेंट नोरोना तो देवा लागीं गेला. कित्याक म्हळ्यार एक जीवन जावन आसा निर्दिश्ट एक घडीत ताका हे जनन आसता आनी त्या जिविताक मरण म्हणलें आसता. आमकां समेस्तांक तें लक्ती जाता. मानेस्त विन्सेंट नोरोना खंडी जावन जे कशें तो हांगासर ह्या इगर्जेंत देवाची लक्षिल्ल्यान विगार आसा, विगारा सोबे देवाची लक्षिल्ल्यान तो सेवा हांगासर दितलो. आयच्या दिसा सरकार राजांत देवाची सेवा तशेंच करनासता म्हणलो बरवोसो आमकां आसा. एक सुर्यो उदेता, उदेल्लो सुर्यो खंडी जावन तो बुडा जायस. तशें एक जिवन मानेस्त विन्सेंट नोरोना सबार पवटी मरणा सांगात झुजोवन फाटी आयिल्लो व्यक्ती. ताची भलायकी तितली बरी नातली, पूण 80 आनी 2 वर्सांचो व्यक्ती जावन आसलो जाल्यार ताणें सलची रीत ताची तितली सुटसुटीत ताची जिणी हांगासर ताणें दिवची सेवा पळयत आसतना तरणाट्यांकी लजेर घालची परिस्थिती जावन आसली. ताची भलायकी तितली बरी नातली, सबार पवटी ताका काळजाचे अवघड जाल्ले तरी आस्पत्रेक वचोन मरणा तावन झुजोवन तो पाटी येवन परत हांगासर इगर्जेंत देवाची सेवा ताणें खळमीत नासतना केल्ली. आनी परच्या दिसा ताका आस्पत्रेक सोमवारा दिसा आस्पत्रेक व्हेल्यार तेदळा म्हणसरी ताणें हांगासर ताची सेवा ह्या इगर्जेंत भेटयला. त्याच खातीर म्हळें विन्सेंट नोरोना केवल एका कुटुंबाचो व्यक्ती जावन आसलो मात्र न्हय, तो विन्सेंट नोरोना आमच्या समेस्ताच्या कुटुंबाचो अविभाज्य अंग जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार मानेस्त विन्सेंट नोरोना इगर्जेन जर तर तो ना ताचे हजारपण आमकां उणें भोगतलें. तो जर तर हांगासर देवाची स्तुती जाता आसतना तो हांगासर ना खंडी जावन आमकां कळटलें आनी उणेंपण आमकां भोगतलें. तें उणेंपण आमकां खंडी जावन आनी मुखार दसूंक आसा.
कित्याक गिमळ्यार हांगासर आल्तार भुरगे नात मनीस विन्सेंट नोरोना आल्तार भुरगो जावन आसतलो हांगासर मिरन्याम ना आमच्या इगर्जेंत मनीस विन्सेंट नोरोना मिरन्याम जावन आसतलो आनी खंयची सेवा सकाळीं साडे चार वरांक उठोवन सकाळीं आमची कत्तूबाय आसा हांगासर ताची पतीन सकाळीं उठोवन कितले कस जाल्यार ताका च्या करून दिवन मागीर ताणें इगर्जेक सोलोन येवचें आसलें पाद्राप थोडे पटी उठना जाल्यार दार बोडोवन पाद्रापाक उठयतलो म्हळ्यार तितले बेगी गरजेच्या की सडीत बेगीच तो इगर्जेक येवन ताची सेवा तो दितलो आनी हांगासर सदांचे मीस जाल्यार कितली मिसां आसल्यारी दिसाक चार मिसां आसा जाल्यार जर तर त्या चारय मिसांक आनी कळनासतना भलायकेंत आस्पत्रांत आसतना मात्र तो मिसाक येवना जावंक पुरो पूण जर तर ह्या इगर्जेंत फाटल्या बावीस वर्सां थावन कळनासतना एक मात्र न्ही हर एक मिसाक हांगा हजर जाल्लो व्यक्ती आसा तर तो एकच व्यक्ती तो जावन आसा मनेस्त विन्सेंट नोरोना आयच्या दिसा आमी बुजयता हांगासर श्रीमती कॅथरीन नोरोना आसा तिणें ताची मस्त सेवा केल्या तो हट्टी सगळ्यां कडेन आसा मनीस विन्सेंट नोरोना एक हट्टी व्यक्ती ताच्या कडेन वाद करूंक कोणाकय साथ दिना पूण अपुरबायेन विन्सेंट नोरोनाक सुदारसून व्हेल्या तर तिच्या पतीन कांय सोड उलयनासतना तिची ताची विन्सेंट नोरोनाची संवय कळीत आसल्या उपरांत एक खरी पतीन जावन मनीस विन्सेंट नोरोनाक सोड धड करून ताच्या सांगाता भोव अपुरबायेची जिणी श्रीमती कॅथरीन नोरोना तिणें सरल्या आनी तिका आयच्या दिसा आमी बुजयता खंडी जावन जशें विन्सेंट नोरोना हांगासर ही गरजेन देवाची सेवा करतलो आज देवाच्या पांया तळा बसून थंयसर देवाची सेवा करते आसा एक सुरपूण तुका खंडीत जावन मुखार दसूंक आसतलें पूण मनीस विन्सेंट नोरोना तुका गरजाची सर रितीची सवकासाय आनी तशेंच समाधान मतीची कुडीची भलायकी देवातावन मागोवन दितलो म्हणलें आमची पातेणी जावन आसा ताची भयणी आनी कुटुंबाची हांगासर मुंबय तावन आनी आयज पयस तावन हांगासर आयल्यात तुमकांय आमी आयच्या दिसा बुजयता आमचो विगार मानदीक बाप हेनरी मास्करेनस ताच्या तर्फेन गोवळीक परिशद ताच्या तर्फेन आनी हांगासर आसल्या सर्वांच्या तर्फेन ह्या दुखेस्त कुटुंबाक आमी बुजयता आनी मानेस्त विन्सेंट नोरोनाक आमी सस्नोचो विशय मागता सर्व आमी सांगता म्हणया सस्नोचो विशय दी तका ये सोम्या निरंतर प्रकाश ताचेर फांको दी समर्थ विशय घेवन दी आमेन देव बरें करूं Thank you, Vincent, for that wonderful introduction about my uncle. Aaj Patraban Sharma sangle ki there is something called punarjeevan. Ani ami chinta amcha uncle ana mostu seva kela. Ani aaj tu punarjanma पुनर्जन्मान गेला अँड देवाची साखरी करता म्हणून हांव चिंता आज हांव हांगा उबें रावला म्हज्या कात्तुवंटी तर्फे आनी म्हज्या कुटुंबा तर्फे मस्तू जाणांनी अंकलाच्या हेल्थाक सांबाळला आनी आय वॉन्ट टू से थँक्यू फस्ट ऑफ ऑल आमकां थँक्यू सांगिचें डॉक्टर टॉम फ्रॉम के एम सी मणिपाल ही इज कार्डियोलॉजिस्ट मागीर डॉक्टर विशाल शानभाट देन ऑल द स्टाफ ऑफ के एम सी एकदम कॉपरेटीव आसले देन अंकलाक बरे करून पळयले ताणें देन आय वॉन्ट टू थँक माय कजन मारिया फ्रॉम के एम सी ताणें मस्तो आमकां कोमक केला अंकलाची हॉस्पिटलांत आसता आनी म्हज्या आंटी तर्फे आनी आमच्या कुटुंबा तर्फे अंकलान सगळ्यांक मस्त मोग दिला आनी हांव चिंता आतां अंकल ना पूण तुमी आंटीक तितलोच मोग दिवन लेटर बी हॅपी हें आमी मागता आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट
परतन आंटी तर्फे आनी हमारे फैमिली तर्फे एक स्पेशल फैमिली थैंक यू मना जाए तेने के आंटी मस्तू सामा मस्तू मे आई कैनॉट से थैंक यू इनफ हम फैमिली कितने थैंक यू मेरे दैट इज लेस थैंक यू लास्ट बट नॉट द लीस्ट अंकल वॉज वेरी फेमस इन दीस पैरिश आने कित मोग दिला पैरिशाक हम चिंता तितलो मोग तुम्हें दिया आई वॉन्ट टू थैंक फादर रेगो फादर मैस्क्रेनस एंड इज एंटायर टीम आज तीन बरे मी संगला एंड आई एम श्योर अंकल्स सोल विल रेस्ट इन पीस थैंक यू वेरी मच आनंदासो सर्गादायची हां मालदेवासो ताचा प्रताम देव नितर केलो हे माझे गाया मोजी आशा वरुण तारो का हरिये दिसा हे मोझे गाया संपूर्ण विदेवाण आनंदिता सर्गाद्रश्या प्रेता सदा अनुर्दे बोलता आने तले आकुली कुर्पा तो मुझे बचावी भगवान कुरस जय करो निरम कांत देव चांद चांद स्पनंतले बाचे पुताचे गोइतर चनावी आमेन शांति तक वेंगो आनी माने दिता की कोड पुनर्जीवन करूं
Thank you.